हाय, हॅलो एवरीवन. तर आयज आसलो श्रावणी शुक्रार आनी म्हाका आसली इंडिपेंडन्स डेची हॉलिडे. म्हणून म्हटलें नवदुर्गेच्या देवळान वचून पांयां पडून येवया. सो आनी टायम वेस्ट करिनासतना आमी पावली देवळान. अशा ह्या सुंदरशा पाळी गांवांत बसल्या आमची देवी नवदुर्गा. आयज मात देवळान फुलकारां खूब जाणां आसलीं. देवळाचें मेन दार तिरंगी कलरान सजयल्लें. देवळान इंडिपेंडन्स डेची थीम केल्ली. ह्या निमतान देवळान बेस्ट डेकोरेशन केल्लें. देवीचें दर्शन घेतलें, थोडो वेळ बसली आनी मागीर आमी भायर सरलीं. सो असो आसलो आयचो म्हाजो एक ल्हानसो मिनी व्लॉग. थँक यू फॉर वॉचिंग. बाय बाय.